Like, subscribe, and get notified. हांव आसा काकोमटे कुर्चड्यार भागाक आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता हांगा दोन गाडयां भितर अपघात जाल्लो आसा. आतां जेन्ना आमी सीसीटीव्ही पळयली तेन्ना खंय तरी सीसीटीव्हीक पळोवपाक मेळटा की ही जी कार आसा ती खंय तरी ही जी बॉलेरो कॅरियर आहा तेजेर फाटल्यान येवन धक्को दिता आनी खंय तरी बॉलेरो जी आसा हे आपलें संतुलन खंय तरी लॉस जाता आनी येवन हो जो फाटल्यान पळोवंक शकता हो लायटीच्या खांब्या परत मोखता आनी ओवरटर्न जाता. आतां पळोवंक शकतात हे अपघातात ही जी कार आसा ही सामकी डॅमेज जाल्ली आसा आनी बॉलेरो जी आसा ही उलटी पडोन आसा. तशेंच खांबो एक डॅमेज जाल्लो आसा. आतां हांगचे जे लोक आसा तेंचे म्हणण्या प्रमाणे जे ड्रायव्हर आसात तांकां बारीक मायनर इंजरीज जाल्ले आसा पूण खंय तरी पळोवंक शकतात गाडी ज्यो आसा ही सारकी डॅमेज जाल्ली आसा दोनी. आनी खंय तरी कुर्चडे पोलीस जे आसात हे हांगा पंचनामा करतात तशें लोकूय हांगा जमलेले आसात. आतां खंय तरी ह्यो ज्यो दोनी गाडयो फास्ट आसल्यो जाल्यार खंय तरी हो अपघात जो आसा खंय तरी मोठो जावंक शकतालो आनी कोणाचो तरी जीव वचोंक शकतालो. सो इतल्यान हो अपघात जो आसा हो खंय तरी थांबलेलो आसा आनी सदैवान दोनी जे ड्रायव्हर आसा गाडयेचे ते खंय तरी तांचो जीव जो आसा हो वाचलेलो आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. फुलोंगराया पावरे हरी शेबईचा बावला पावलदारी ढोलताश तण तण तणायचा माथ्यावर शिकण्याचं भार वाढला. काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पैता घुमटाच्या चावीत तर हातात होता नशे खोलयता घुमटाची साप. गोंयचे वारे गोंयची झाडां पेडां आनी दर्याची ल्हारां गायतात. ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार घुमचे कटर घुम घुमचे कटर घुम. गोंय सज्ज जाला. गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक. डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026. 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो. चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया. मनोवया शिगमोत्सव 2026.